नमस्कार मुगे सगळ्या गोंयच्या मोगाच्या भाव भयणांक आनी स्पेशली हो व्हिडिओ चयतले. आज व्हिडिओ करपाचें कारण म्हणल्यार तुमकां खबर आसा आमची गोंयची धूव, आमची गोंयची भयण सनिशा नायक हे पिडेंत आसा. ताका कॅन्सराची ही पिडा जाल्ली आसा आनी ते आपले जिविताचें झूज झगडटा. मोगाळ भावणेनो, हे सनिशा नायक तुमचे सगळ्यांत आपलो आदार मागता. हे पिडेन ते झुजता आनी ताका भरपूर दुडवांची गरज आसा, कित्याक ताजो ट्रिटमेंट चालू आसा. आनी म्हाका खात्री आसा आमची गोंयची भाव भयणां तशीच कोण व्हिडिओ पळयतली ताका आपलो आदार दितले. जरी तर आमच्या गोंयच्या 10,000 भाव भयण्यांनी ताका 200 रुपया ताच्या अकाउंटार घातले जाल्यार 20 लाख एकठांय जातले आनी ताजो ट्रिटमेंट बरे भाशेन जातलो. तेच परी 20,000 आमच्या गोंयच्या भाव भयण्यांनी 100 रुपया ताच्या अकाउंटार घातले जाल्यार हेय 20 लाख जावपाक शकता. आनी तुमकां उदार म्हणून कितेंय दिवपाक दिसता जाल्यार ताजो अकाउंट नंबर आसा. प्लीज हात जोडून मागता. ही आमची गोंयची भयण, कोणाची धूव पिडेन कश्टवता. आमच्या आदारान ती बरी जावपाक शकता आनी ताका परत नवें जिवीत मेळपाक शकता. जे मापान आमी दुसऱ्यांक दिता ताच्याकीन दोबरादान सर्गीचो देव आमकां दिता. आनी म्हाका खात्री आसा आमची गोंयची भाव भयणां आनी हो कोण व्हिडिओ पळयता ती ताका जरूर आपले फुलना पाकळी दिवन ताका आपलो आदार दितली आनी नवें जिवीत मेळटलें. आनी घडटा जाल्यार ताका तुमच्या मागण्यांत धरा, कित्याक ताका मागण्यांची गरज आसा. कित्याक प्रेयर्स आर द बेस्ट मेडिसिन्स. देव बरें करूं. माझी मम्मा 2 वर्सां पयलीं एक्सपायर जाल्ली. तेच्या फाटल्यान डॅडीक स्ट्रोक येयलो, मागीर म्हाका कॅन्सर जालें. सो माझी फाटल्यान माझी भाव आनी भयण म्हाज्या वांगडाच आसा. ती कामाक वचना, खूब वचना. स्टार्टींग आमकां खूब लोकांनी हेल्प केली फायनान्शियली, पूण आतां 2 सायकली उरल्या तेका म्हाका हेल्प जाय फायनान्शियली. आमकां फॅमिलीनसून कांय सपोर्ट ना. प्लीज म्हाका हेल्प करात.